नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. लोकसभा वेंचणुकेच्या 7व्या आनी निमाण्या टप्प्या खातीर उमेदवारी दाखल करपाची आयज निमाणी तारीख. ह्या टप्प्यांत 7 राज्यां आनी एका केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या 57 लोकसभा जाग्यां खातीर वेंचणूक जातली. उत्तर प्रदेश आनी पंजाबात दरेकी 13 सुवाती, अस्तंत बंगालात 9, बिहारात 8, ओडिशात 6, हिमाचल प्रदेशात 4, झारखंडात 3 आनी चंदीगडच्या केंद्रशासीत प्रदेशांतली 1 सुवात मेळून 7व्या आनी निमण्या पांवड्यार वेंचणूक जातली. फाल्यां उमेदवारी अर्जांची छाननी जातली. उमेदवारी अर्ज फाटीं घेवपाची निमाणी तारीख शुक्रारा. 7व्या आनी निमाण्या टप्प्या खातीर मतदान 1 जूनाक जातलें. वेंचणूक आयोगान 90% परस चड कागाळी निकालात काडल्यात आनी काँग्रेस आनी भाजपा सोडल्यार हेर राजकी पक्षां कडल्यान व्हडलीशी कागाळी प्रलंबीत नात अशें सांगलां. आयज आयोगान दिल्ल्या निवेदनांत वेगवेगळ्या राजकी पक्षांनी आनी उमेदवारांनी 425 व्हड कागाळी दाखल केल्यात अशें सांगलां. तातूंतल्यान 400 प्रकरणांचेर कारवाई जाल्या वा निवाडो जाला. काँग्रेसीन 170, भाजपान 95 आनी हेर पक्षांनी 160 कागाळी दाखल केल्यात अशें ECIन सांगलां. आदर्श आचारसंहितेचें उल्लंघन केल्ल्याच्या आरोपांत काँग्रेस आनी भाजपा कडल्यान एकामेका आड कांय कागाळी प्रलंबीत आसात अशें आयोगान सांगलां. हाचे आदीं आयोग MCCचें उल्लंघन केल्ल्या फुडाऱ्यांक नोटीस जारी करता. बिहारांत लोकसभा वेंचणुकेच्या 5व्या टप्प्या खातीर आनी उरिल्ल्या टप्प्या खातीर प्रचार नेटान सुरू आसा. भाजपा, JDU, लोक जनशक्ती पार्टी, रामविलास, हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा आनी राष्ट्रीय लोक मोर्चा ह्या पक्षांचे ज्येश्ठ NDA फुडारी बिहारांत भौशीक बसका आनी रॅली आयोजीत करतात. आदले उपमुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी हांच्या मरणाक लागून भाजपाच्या स्टार प्रचारकांनी आयचे पक्षाचे कार्यक्रम रद्द केल्यात. ग्रँड युतीचे RJDचे फुडारी तेजस्वी प्रसाद यादव हांणी विकासशील इन्सान पक्षाचे मुखेली मुकेश साहनी हांचे वांगडा वेंचणूक रॅलीत वांटो घेतलो. बिहार प्रदेश काँग्रेस समितीचे फुडारी आनी पक्षाचे उमेदवार वेगवेगळ्या मतदारसंघांनी प्रचारांत व्यस्त आसात. सध्या नेदरलँड्सांतल्या रॉटरडॅम शारांत सुरू आशिल्ल्या संवसारीक हायड्रोजन शिखर सभेत भारतान पयलेच खेपे आपलो मंडप स्थापन केला. नवीकरणीय उर्जा सचीव भुपिंदर S. भल्ला हांणी उक्तावण केलें. हे ग्रीन हायड्रोजन क्षेत्रांत देशाची प्रगती दर्शयता. संवसारभरांतल्यान सुमार 15,000 प्रतिनिधी ह्या शिखर सभेत हाजीर रावपाचे आसात. भारतान 2030च्या अखेरीक 5 दशलक्ष मेट्रीक टन ग्रीन हायड्रोजन उत्पादन क्षमता साध्य करपाच्या लक्ष्या सयत गेल्या वर्सा जानेवारीत राष्ट्रीय हरीत हायड्रोजन मोहीम सुरू केली. 77व्या कान फिल्म महोत्सवाची सुरवात आयज फ्रांसांतल्या कान शारांत जातली. 12 दिसांच्या हे सर्तींत भारत वांटो घेता. भारतीय शिष्टमंडळांत भारत सरकार, राज्य सरकार आनी चित्रपट उद्देगाच्या सदस्यांचो समावेश आसा. पयलेच खेपे भारत कान फिल्म महोत्सवांत भारत पर्व आयोजीत करता. कान हांगाचो इंडिया मंडप भारतीय चित्रपट समाजाक वेगवेगळ्या कार्यावळींनी वांटो घेवपा खातीर एक माची म्हूण काम करतलो. तातूंत उत्पादन सहकार्य, क्युरेट केल्लीं गिन्यान सत्रां, वितरण संवद्यार स्वाक्षरी करप, वेवसाय ते वेवसाय बसका आनी संवसारभरांतल्या मुखेल मनरिजवण मिडिया प्लेयर्सां सयत नेटवर्किंग हांचो आस्पाव जाता. तशेंच भारत पर्वांत 55व्या आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवाचे अधिकृत पोस्टर आनी ट्रेलर अनावरण करतले. अंदूचो इफ्फी 20 नोव्हेंबर सावन गोंयांत जातलो. आयज आनी फाल्यां कोकणांत उश्णतायेची ल्हारां येवपाची शक्यताय आसा अशें भारतीय हवामानशास्त्र विभाग IMDन सांगलां. फाल्यां सावन ह्या म्हयन्याचे 18 मेरेन अस्तंत राजस्थानाक उश्णतायेच्या लाटेक तोंड दिवचें पडटलें अशें तातूंत म्हळां. बेरेस्तारा सावन उत्तर प्रदेश, पंजाब, दक्षिण हरियाणा आनी बिहारांत 3 दीस उश्णतायेची ल्हारां येवपाची शक्यताय आसा. उत्तर मध्य प्रदेश आनी उदेंत राजस्थानात ह्या म्हयन्याच्या 17 आनी 18 तारखेक उश्णतायेची ल्हारां येवपाची शक्यताय आसा. तशेंच ह्या म्हयन्याच्या 17 आनी 18 तारखेक अस्तंत राजस्थानांतल्या एकसुऱ्या वाठारांनी आनी 18 मे दिसा पंजाब आनी दक्षिण हरियाणाक तीव्र उश्णतायेची ल्हारां येवपाची शक्यताय आसा. दक्षिण द्विकल्प भारतांत गडगड वीज आनी वादळी वाऱ्या सयत एकसुरे सुवातेर पावस पडप 18 मे मेरेन चालू उरपाची शक्यताय आसा अशें IMDन सांगलां. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.